घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 91 verse 3 आज सकाळीच्या वेळा अप्रभूचे उतार म्हाका आनी तुका आज जण एकल्यान देवाचे उतार अशें म्हणटा गे. तो तुका निवारतलो शिखराच्या पासांतलो. तो तुका निवारतलो शिखराच्या पासांतलो. कोणीय तुजी रास खंयची मांडावळ घान बसला जावं फुरो तांतूंतल्यान तुजो देव तुका निवारतलो. उतार परत म्हणटा गे आमकां आनी मरणा अदीक पिडेंतलो तो तुका निवारतलो. आज तुज्या जैत वर्सां त्या पिडेंत जावन तो देव तुका राखता आनी सांबाळटलो. परतून म्हणटा गे Psalm chapter 32 verse 8 Psalm chapter 32 verse 8 उतार देवाचें म्हणटा गे हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. आज देवाचें उतार आमकां हांव तुका शिकोवन दितलो. शिकोणदार जावचो पवित्र आत्मो आज त्या पवित्र आत्म्यान माग्या. पवित्र आत्म्या आयची वाट म्हाका दाखय. हांगा म्हणटा गे हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. म्हजे दोळे तुजेर हांव दवरता मात्र न्ही तुका आयचे दिसा बोध दितालो जावन आसा. John chapter 16 verse 13 साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण तो तुमकां साताकोन पावयतलो. आज शिकोवन दितलो. धनी आमच्या सांगात आजार आसा मात्र परतून आमकां म्हणटा की देवाचें उतार आज आयझाया चॅप्टर 30 verse 21 इकडे पळया. जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट तिचेर चलोवन वस. पळया म्हज्या मोचनो ह्या आज बुधवाराच्या दिसा आमी देवाचो ताळो आयकूंक जाय. देवाच्या उतरां कान दिवंक जाय. देवाचे उतरां जिबे आनी क्रियात्मक. त्या आयझाया प्रवादी आमकां म्हणटा की आयझाया 45 verse 2 and 3 हांवच तुज्या मुखल्यान वेता हांव तुज्या मुखल्यान वेता. हांगा म्हणटा परतून आयझाया प्रवादी आमकां ती सांत 21 वळी म्हणटा की जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना उतार म्हणटा की तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट म्हज्या मोगाचे न्हू. हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां.
सुमार 6 म्हयन्यांत हांव न्हू एका डॉक्टराच्या ट्रिटमेंटांत आसल्या एका भयणीक 100 डेट ऑपरेशनाक म्हूण दिली आनी ऑपरेशन वेच्या पयलीं सदांच वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करताली जावन आसा हर एक वेळ देवाची मांडावळ ती सोदून घेताली देवा तुवें ज्यो म्हाका डॉक्टर दिला ही तुजी मांडावळ तुका खुशी कितें आसा तें कर तूं हांवें सगळें म्हजें लायफ म्हजी जिवीत तुका सरेंडर केलां सकाळीं मागणें एकदां दनपारां एकदां सांजेर एकदां मात्र न्हय सगळें वर्ड ऑफ गॉड ती बरोवन दवरता 1 hour पर्सनल प्रे करता सीख आसल्यारय मिसाची बलिदान ती सोडिनातली म्हयन्याक 2 फावटी कुमसार जावचे भक्तीपणान ती जिवंक लागली म्हज्या मोगाच्या न्हू गडीत अशें आयलें की 100 डेट ऑपरेशन म्हूण दिलें 4 दिसां पयलीं तिणें सगळें रेडी केलें तिच्या घरांत वेवस्था केली सगळें ऑपरेशन वचूंक सगळें रेडी जाली आनी मागूंक सुरू केलें सोम्या 100 डेज म्हाका ऑपरेशन अशें 3 दीस आनी फाल्यां म्हाका एडमीट जावंक जाय सोम्या तुजी खुशी ओ डॉक्टराक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी सगळें हॉस्पिटल तुज्या पदव्यान भर आनी तिका ऑपरेशन नाका आसलें परतून तिणें मागलें सोम्या जर तुजी मांडावळ आसा जाल्यार आखरेच्या लास्ट वेळार म्हणी तूं म्हाका निवारूंक साध्य आसा तुज्या त्या दीस मागणें 3 वरांचें मागणें जावंक न्ही 6:30 वरां तिजोच एक कजन आयलो आनी तो उलयता उलयता म्हणूंक लागलो की म्हजो एक क्लोज फ्रेंड डॉक्टर आसा आमी कितें एक पडी ताका मेळोंक नसो ते जालें ओके सेकंड ओपिनियन आमी पळोवया आनी म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें ऑपरेशन डेट कॅन्सल केली सेकंड ओपिनियनाक दुसऱ्या सुवातेर ती गेली सेकंड ओपिनियन सगळें ब्लड चॅक केलें सगळें करता आसतना डॉक्टर म्हणूंक लागलो की जे कितें तुका सांगलो रिपोर्ट सांगली पिडा ह्या खंयच्याय ब्लड टेस्टान दिसून येना वेट करया आमी अशें खंयची गरज आतां ऑपरेशनाक ना आसूंक कित्याक म्हळ्यार आतां ऑपरेशनाक अशें खंयची गरज पडची ना वेट करया आज 1.5 म्हयनो जालो ऑपरेशन ना कांय ना हेल्दी आसा देवाक ती अर्घा दिवन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू सेम हांवें सोमारा म्हजी टेस्ट म्हूण दिल्ली डॉक्टरान खंयचो रिपोर्ट म्हणलो तो रिपोर्ट कॅन्सल जालो म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा उतार म्हणटा की जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट तिचेरच तूं चलोवन वच हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच आमी थारायला जावं फ्रो एक वाट देवाची वाट विंगड त्या खातीर जेजू म्हणटा हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत त्या जेजूच्या वाटेन चलया जेजू सांगाता रावया जेजू थंय चिपकोन रावया ताच्या मोगा वेंगमान रावया ताच्या मोगाक लालेवन रावया ताच्या उतराचेर पातयेवया ताचेर नदर लावया डेफिनेटली म्हज्या मोगाचें न्हू मारेकार पिडेतावन तो तुका निवारतलो साम 91:3 म्हणटा की मारेकार पिडेतावन मरणादीक पिडेतावन तो तुका निवारतलो जावं ताची खुशी आनी ताची मांडावळ ताची येवजण्यो आयच्या देवाक आमी अर्घा दिता आसतना आज मागया सोम्या तुज्या वाटेन चलो मा करपाला बाई तुजेर भरोसो हे भयण कशें एवरी मंथ म्हयन्याक 2 फावटी कुमसार हर एक दीस मिसाचें बलिदान येवकरीस जेजू सेवन करचें ते जेजूर तिणें उलोवचें ते जेजूचो संबंद तिणें घट धरलो आनी जावं फुरो तिका ऑपरेशन आसलें जेजून तें ऑपरेशन मुखार केलें जेजून तें ऑपरेशन कॅन्सल केलें जेजून तिका आनीक नवें आवक दिलें नव्यान भलायकी दिली कुडी घटाय दिली मोतीक समाधान दिली तो जेजू हर एक दिसा म्हाका आनी तुका राखून आसा कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक तो आमचो मोग करता देव केदाळाय कोणाकी शिक्षा लायता तसलो देव न्ही कित्याक देव विस्वासी कश्ट आयला जावं फुरो पिडा आमच्या जिवीत आयला जावं फुरो दूख आमच्या दोळ्यांतल्यान गळटा आसा जावं फुरो हर एकान ती आमकां बुजयतलो आमचो देव जावन आसा त्या खातीर त्या बुजयतल्या देवा सांगाता एक जावं रावा आयच्या दिसा कित्याक तोच तुजे दीस आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरतलो एक घडीभर आमी आमचे दोळे धांपया सुम्या सांगे तूं सुम्या म्हजो गवळी म्हजो आदार म्हजो भरवंसो म्हणून त्या सुमी अर्घा दिवन गायना धरी म्हण ह्या वेळार सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका बाबार्थान आनी बरवेशान म्हणा हेच ती तुमची वाट जावन आसा आज तो जेजू तुमकां दाखोवन आसा त्या उतराक तुमी कान दिया ताचो ताळो आयकया ताचो ताळो आयकया सुमी म्हजो गवळी
खंयचे कोर्ट केसीचो ताळो न्ही, अनिष्काळपणाचो ताळो न्ही, पातकाचो ताळो न्ही, रागाचो, द्वेषाचो, मस्त्राचो, गर्वाचो, हंकाराचो ताळो न्ही. जेजूचो ताळो आमी आयकूंक तयार जावया आनी म्हणया वेळा सुमी म्हजो गवळी तो आसा आमकां राखून व्हरतलो धनी जावन आसा आमकां सांबाळटलो धनी. ह्या सगळ्या अर्घ्या दिया त्या सुम्याक, वाकण्या, दिनवासिया स्तुती करया आनी म्हणया सुमी म्हजो गवळी, सुम्या तूंच म्हजो गवळी, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भरवसो. सगळो दीस तूं म्हाका चलोवन व्हरतलो धनी जावन आसाय, म्हाका राखून व्हरतलो जावन आसाय, म्हाका सांबाळून व्हरतलो जावन आसाय. सुमी म्हजो गवळी, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा थंय सुमी म्हाका विशय दिता, पासवो सरो मेळटा थंय सुमी म्हाका विशय दिता, सुमी म्हाका विशय दिता. प्रशांत नितळ उदका थंय, प्रशांत नितळ उदका थंय सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. परत म्हणया पासवो सरो मेळटा थंय आज हर एक वेळा तुका राखून तुका सांबाळून खंय बरें दिवंक आसा त्यो देव तुज्या सांगाता आसा, तुज्या सांगाता आसा. म्हाका विशय दिता. प्रशांत नितळ उदका थंय, प्रशांत नितळ उदका थंय सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गवळी, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कांय त्या गवळ्या लागीं उलय आनी म्हणया सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सुम्या तूंच म्हाका आज आदाराक आसय, तूं म्हाका वाट दाखयता जेजू. मरणाच्या तणी रस्त्यांक जेजू तुज्या म्हाका उबारता. लास्ट स्टेज रस्त्यांक, वळवळटल्या कॅन्सराच्या पिडेन वळवळटल्यांक, कश्टान आसत्यांक, काम नासल्यांक, कामाक आज इंटरव्यू दिवन थकल्ल्या बाबण्या तुज्या म्हाका उबारता जेजू. कांयच म्हाका उणें ना. त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाच्यान. हर एका बाबणी आयच्या दिसांनी देवाची उतर तुमी आयकून रिपीट करून देवाच्या उतराचे बळवून जावन रावून कितले अद्भुत अशाप तुमी अनुभव करून आज तुमी साक्षीदार जावन आसात. त्या सुम्याक सकाळच्या अर्घ दिता आसतना हांगा ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. हीच ती वाट तो जेजू तुमकां दाखयतलो. ना दाव्याक ना उजव्याक वता आसतना विचारा जेजू, हांवें दाव्याक कुशेत गी, उजव्याक विशेत गी. सुम्या तूं म्हाका वाट दाखय, तुजो ताळो आज म्हाका आयकूंक म्हजे कान आनी म्हजें काळीज म्हजें गिन्यान हांव उक्तें दवरता. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकूया. हांव लिल्ली नायनार्थान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक हें बरें काम मेळच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव सदांच पातयेन रिपीट करतलें. म्हज्या पुताक आतां बरें काम मेळ्ळां. इतलें मात न्हय, म्हज्या जिवितान म्हाका साबार उपकार मेळ्ळ्यात. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर सदांच मागतां. हांव अल्फोन्स लोबो कोप्पातावन. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका डिस्काचे प्रॉब्लम जावन 6 म्हयने जावन पेंगटांत मस्त दूख आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें आनी म्हजे खातीर मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर येरेमिया 17:14 रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें उतर रिपीट करनासलो आनी सकाळीं 2 पारां राती 3 वेळा मागणेक आयकतालो. आतां म्हजें पेंकट दूख संपूर्ण गूण जालां. हांव काळजांतावन देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. 5 बसून आमी जण एकले सांगता म्हणून विस्वासान म्हणया. Psalm chapter 33 verse 8. जी सर्वेस्परा भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांची ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्परा भियेवन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो.
ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. प्रवर्ब चॅप्टर 14 वर्स 26. सर्वेस्पराची भिरांत बळिश्ट राखून ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्परा आपणा भियेतल्यांची दया करता. परत आंगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव लुईझीन सिरसीतावन उलयतां. हांव म्हजे नणंदेच्या दिवेची साक्ष दिवंक आचेतां. डिसेंबरांत ताका कठीण पोट दूख स्टार्ट जाल्लें. हॉस्पिटलाक चेकअप केल्ले तेन्ना ताका फायब्रॉयड आसा, ऑपरेशन करी जाय म्हूण सांगलें. ऑपरेशन केल्या वेळार कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हणून ताका अर्जंट मंगळूर हॉस्पिटलाक धाडलें. त्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33 वर्स 6 दिलें. आमी तें सदांच रिपीट करन आसली. आतां तें बरें जालां. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमांक देव बरें करूं आनी ताच्या मिसावांक देवाची दाराळ आशिर्वादा मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord. I am Brenda from Goa. I would like to give my testimony how God has blessed me. I had asked my sir for my experience certificate working for 6 years, but he didn't reply. I tried calling him, texting him, but he just ignored my text. Then I messaged Brother Prakash. He gave me word of God, Psalm 40:13 and Psalm 145:18, and I repeated it every day continuously. And now I have received my certificate. I thank the Almighty God and thanking Brother Prakash and his team for getting me closer to God and making me believe that nothing is impossible with God. I thank you, Jesus. I adore you. I praise you. आज मोठव्यानी आळाक आमी आतां सन्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या आत्मीक सक्ती वयर आमी चडांत चड ध्यान दिवया. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू जिजूस जावन आसा बरो गवळी. आज आमकां हर एका वेळार राखतलो आनी सांबाळटलो तो. एझेकियल चॅप्टर 34 वर्स 11, 12, 14, 15, 16 एगडी आमी वाचया. एझेकियल चॅप्टर 34 वर्स 11. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून हांवूच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. आनी तांची जतनाय घेतालो. जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे जसे गवळी आपल्या हिंडाच्या बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता. तांची जतनाय घेता. तशें हांव तांची जतनाय घेतालो. हांव तांची जतनाय घेतालो. कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यातावन हांव तांकां निवारतलो. वर्स 14 एगडी वाचया आमी. बऱ्या सर्वान हांव तांकां पोसतलो. पण आज देवाचे तर म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी. प्रत्येक तरान आज गवळी आपल्या शेळयांची हर एक वेळा सत्राय करता. म्हज्या मोगाचे न्हू दावीद भुरगो आसतना आनी केदाळा तो भुरगो आसतना बापायच्या बोकऱ्यांक भोव आपुरबायेन तो पोसतालो, भोव आपुरबायेन सांबाळटालो. आनी इतल्या आपुरबायेन सांबाळटालो की खंयची वाग जावं दी खंयची वस्त ह्या बोकऱ्याक हात लायन अशें बऱ्या रितीन तो सांबाळटालो. 17 वागाक ताणें जीवशी मारले. कित्याक म्हळ्यार हे बळिश्ट कित्याक म्हळ्यार ह्या बोकऱ्याक खंयच्याय रान मन जातीन कश्ट नजो म्हणून हर एक घडी दाविदाची ध्यान मौन ह्या बोकऱ्यांचेर आसली. हर एक घडी. त्या खातीर पळया म्हज्या मोगाचे न्हू देवान ताका उंच मारले. एका गोलियाताक एका ज्येश्ठ फातरान ताणें जिवीशी मारले. कित्याक सर पदवी पावरान अथॉरिटी देवान दाविदाक दिली. एक ल्हान भुरगो आसतना येदो व्हडलो बळिश्ट गोलियाता मुखार तो रावंक सुरू जालो. जेरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 10 पळया. जेरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 10. कित्याक देवान केदाळा दाविदा विसरून काडले. ताचे खालतेपण ताची नदर कशें कित्याक त्या एका बोकऱ्यांनी वेस्ट जावन नजो, एका बोकऱ्यांनी पाड जावन नजो, एक बोकरे रान मनजाच्या तोंडार वचून नजो म्हणल्या कारणा खातीर तो सातूर रायन आनी बाप्याक ओबे जावन बाप्याचे कायदे पाळून प्रत्येक तरान त्या वस्तूचे तो ध्यान दिवन आसा. त्या कारणा खातीर देवान ताका सर सामर्थ्य दिली. जेन्ना गोलियात लागीं उबे रावता आसतना गोलियात हांसोंक लागता. तूं कितें घेवन आयलाय, खंयच्या बोळान आयलाय, खंयच्या पदवेन आयलाय.
तेन्ना दावीद म्हणटा गे हांव जांफरो तालवार जांफरो आनी खंयची वस्त घेवन येवना हांव आयलां जीवन देवाच्या नांवान. म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हजो आनी तुजो भावार्थ ह्या उतराचेर पातयेन देवन आसूंक जाय. कित्याक हर एक दीस आमचो देव बरो सरव आसल्या सुवातेर आमकां सरयता. कित्याक साम 119 वर्स 68 पळय हर एका वेळा म्हाका आपुरबायेचे उतार हे साम 119 वर्स 68 आनी साम 94 वर्स 14 हे दोन उतरां म्हज्या जिबेच्या तकल्यार आसल्या बरी म्हणल्यार म्हाका भोव आपुरबायेची उतरां पळय तूं बरो आनी बरें तूं बरो आनी बरें तेच तूं करते. देव बरो गे वय कित्याक तो हर एक दीस बरें ते तो करता. हर एक दीस तेच्या भुरग्यांक तो सांबाळटा. आमी मात्र गिल्ट करून घेवची कित्याक म्हळ्यार अरे देवा तशें जालें अशें जालें ताणें शिरापल्या कारणान तशें जालें जावं फुरो आनी कोणी कितें केलें जावं फुरो आनी कितेंय जावं फुरो आनी कितेंय जावं फुरो जायते पुटी आमी ना पोर एक भयण म्हणटाली ब्रदर एवरी वीक हांव 3 दीस उपास करून तुका नांव बरोवन दिलां. ब्रदर हांवें काल उपास करूं ना आज म्हाका हुशार ना बरें ना हांव कित्याक म्हळ्यार हांवें प्रॉमीस केलें मोडल्या कारणान तरी ना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू देव विस्वासी देव आमचो मोग करता. सिंपल कारण देव राग दोन धरता तसलो देव न्हय. देव मोगाळ देव आमचो इश्ट. त्यात आमी गायन म्हणटा मोगाळ इश्टा जेजू कित्याक म्हळ्यार तो आमचो इश्ट जावन आसा. हर एक त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणिना साकराक कूल दिल्यार तें काम करता वेता हांव तुमकां साकोर म्हणिना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट म्हणल्यार जायते पटी आमच्या भाव भयणीचेर आवय बापायक चड इश्टाचो मोग करता हांव. त्या खातीर जेजू म्हणटा की पळय पॉयंट पळय जेजूचे कितले आपुरबायचे पॉयंट. हांव तुमकां बापय तशें प्रमाण म्हणना जेजू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. क्लोज रावचें आमच्या इश्टा लागीं बापाय लागीं आवय लागीं भाव लागीं भयणी लागीं न्हय इश्टा लागीं चड आमी क्लोज जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर जेजूक तो सेंटेन्स वयर म्हणटा की हांव तुमकां इश्ट म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज मोगाळ इश्ट तो जावन आसा. त्या खातीर त्या इश्टा सांगत आमी जियेचे. एक दीस काडीचे जाल्यार आमी एक देवाचें उतर आमच्या जिबेर आसूंक जाय. एक दिसा आमी देवाचें नियाळूंक जाय आनी मोगाळ इश्टा सांगता एक घट संबंद दवरूंक जाय. तूं सोम्या म्हजो इश्ट जावन आसाय. तूं के दीस म्हाका सांगच्यात आसलो न्हय सोडच्यात आसलो न्हय. त्या खातीर पासवो सरव खंय मेळटा ग्रीन तण आसल्या थंयत तो आपल्या शेळयांक सरयता म्हळ्यार बरो सरव दिता. साम 100 वर्स 3 पळय साम चॅप्टर 100 वर्स 3 साम चॅप्टर 100 वर्स 3 सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून मानून घेया. ताणें आमकां रचल्या ताणेंच आमकां रचता ताणेंच आमकां रचला. ताची परसां ताची भुरगीं तो आमचो आदार तो आमचो सर्वस्व. ताचे आधीन आमी आसा ताच्याच आधीन आमी आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज बुधवाराचो दीस चलयचे जाल्यार ताचो आदार आमकां जायचे. तुमी खंय वसा हॉस्पिटलां वसा काम सोदूंक वसा. आज कितले भाव भयणी आज भायल्या गांवांत आसा काम ना सदां फोन करून रडटा ब्रदर काम ना मागा 3 घंटे 4 घंटे बायबल घेवन बसा. घरांत शांत बसच्या बदला आनी कितें कामांत नाका जाल्ल्या वायट कामाक मग्न जावच्या बदला बायबल घेवन वाचता आसतना देवच तुमकां वाट दाखयता आनी म्हणटा की हीच वाट पुता हीच वाट ह्या वाटेर मुखार वच भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा. आयजाय 41:10 भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा. कित्याक आज बरो देव हर एकडी बरें तेच तुज्या आनी म्हज्या जिवितान करता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या मोठ्या नियाळांत आज आमी बाबार्थान घट जाया. कितें नेगेटीव येयलां तें सगळें सोड सोडा. पॉझिटीव म्हणल्यार जिवन जेजू क्रिस्तांक तुमचो आदार करून घेवया आनी हर एक वेळ ताच्या सांगात रावा भिया नाकात. कित्याक हे संवसाराची वस्त शाश्वत न्हय. जे कितें तुमकां थारयलां डॉक्टरान जावं फुरो आनी कोणी कितें थारयलां तेंय शाश्वत उरोंक जायना. एकलो शाश्वत तो म्हजो आनी तुजो जेजू. त्या जेजूचे नदर लावया. आयचो दीस ताच्या नांवान ओरम करून घेवन हांवें मुखार वता आसतना सगळो दीस तो तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. तुमचे हात काळजांत दवरया दोळे आमचे धांपया. आज त्या मोगाळ इश्टा जेजू लागीं मागया. मोगाळ इश्टा जेजू जायते पटी हांव म्हजीच वाटधन सांपडला म्हज्या वाट्यान हांव सांपोवन पडला. मोगाळ इश्टा जेजू तुजी सकत आनी तुजी कृपा म्हजेर देंवय. आज तुवें सांगल्ल्या वाटेर चलोवंक तुजे थंय नदर लावंक तुजे लागीं उलोवंक तुजे थंय एक सम रावंक
म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय. वायट तावन म्हाका निवार. अनकराच्या सक्तेतान काळोखाच्या पदवेतान म्हाका सुटका लाभय. परतून त्याच गायनात भाग्य म्हणून ह्या वेळा आज सगळ्या म्हज्या जिवितान सुम्या हांव तुजो आदार सोदता. प्रत्येक तरांगा सगळ्या कॅन्सर पिडे सज्जी नांवां आमी जेजूच्या मुखार उबारया. हे सगळे पेजी आमी जेजूच्या मुखार उबारया. जेजूची दैवी सगत ह्या कॅन्सर पिडे सज्जी वळोवन दी. सुम्या कितले हजार आनी हजार लोकांनी आमचेले मागोंक सांगला. आज कोणाक किमो आसा, आज कोणी पिडेन वळवळटात, आज कोणी एडमीट करूंक आसा, आज ऑपरेशन म्हणला. जेजू तांच्या जण एकल्याची दया दाखय. ती कष्ट आसा जेजू आज तुझ्या रक्तान नितळ कर. जेजू तुझी गुणधर्माची सगळ्या तांच्या कुडीच्या विश्वाने वळोवन दी. जेजू तुझी दैवी पदवी तांच्या जिवितान देवन देवन दी. जेजू जेजू तांच्या मोतीक समाधान लाभय. सगळ्या बंदकडे सुटका लाभय. अस्कत काय असमाधानातून सुटका लाभय. जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. जेजू सगळ्या बंदकडे सुटका लाभय. तुझ्या कृपेन वर आयज दीस समसो तू चलोवन वर, तू राखून वर, सांबाळून वायटातावन मरेकार पिडेतावन मरणाच्या पदवेतावन आमकां निवार राख म्हणून तुयेले परतून मागता. आमेन. प्रायज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या सबरेस्तरा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमचीच मागणें जमत खंय आमी सुरू केला. त्या फिरगेचेंत 4 ते 6:30 वरां विनवणी आराधना आसतलें. 6:30 ते 7 मी 7 ते 9 विशेष रितीन पिडेवंतांचेर मागणें मुकलो रोल खाली दवरता आमी. बॉम्बे आसली पिडेवंता कोणी येवंक मन आसा मुखार येवन बसा. याजक एनॉयटींग तेल माथ्यार करून मागणें करतात. आनी विशेष पेकोणीचे मागणें पिडे आसता खातीर म्हूण दवरला. कोणी कॅन्सर आसा, किडनी डायलिसीस आसा, इवन आनी दुसरे विंगड पिडा आसा, ह्या ब्रेस्तारा सुखान आसतना या. आनी तुमचे तर विशेष मागता. म्हज्या मोगाचेर हांगा सुमार 1000 वयर नांवां आसात कॅन्सर पिडेसाची. सदांच म्हज्या मोगाचेर ही आमची भाव भयणी एक खण तेर्स तुमच्या तेर्सान मागा. सोम्या संवसार भर असल्या एक आमच्या पदाना मनबरे संवसार भर असल्या सगळ्या कॅन्सर पिड्यान वळवळतल्यांची दाय दाखय. काकूत कर जेजू बिरमत पाव तांच्या खातीर आज मागा. आज तो कंटिन्यू 1 मंथ एक आमच्या दाना मनबरे तेर्सान तुमी एक खण तेर्स ह्या कॅन्सर पिड्यासर मागोंकूच जाय. कित्याक ती कश्टां ती आसात. ताच्या तळांत दुकां गळना आसा, पिडा सोसूंक जायना, निराश जाला. तीच आमची भाव आनी भयणी तेजे विसरा नाकात. तशेंच म्हज्या मोगाचेर ब्रेस्तारा सुखान आसतना बॉम्बे एकामेकाक सांगा आनी जण एकले येया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर पराच्या टेस्टिमनी आसा. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. हांव पांगडातावन अंजू उलयतां. पयल्यान पयलें देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजे 2 टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षितां. पयलें जावन आसा म्हजो पूत भायल्या गांवांत काम पळोवन आशिल्लो. 2 म्हयने म्हणसर ताका फावो तें काम मेळोंक ना. ताका हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक कॉल केलो आनी आमी मागोंक सांगलें. तांणी आमकां देवाचें उतर साम चॅप्टर 91 वर्स 15, साम चॅप्टर 30 वर्स 2 दिलें. तें आमी रिपीट करनाशिल्ल्यान साबार तेंपातावन आमी मागण्यांत भाग घेवन आसाव. आतां म्हज्या पुताक बरें काम देवान ताका फावो केलां. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या घोवाक सुमार 3 म्हयन्यांतावन कंटिन्युअस कोंकली येवन आशिल्ली आनी पोटान दूख आशिल्ली. आमी 2-3 डॉक्टर लागीं गेल्यारय गूण जाली ना. आमी ताचे पासत मागून आशिल्ल्यान आतां तो बरो आसा. अशें देवान साबार उपकार आमकां केल्यात. आर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आमचे खातीर मागिल्ल्या याजकांक, ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागतां. आर्गां जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आलेलुया, आलेलुया. हांव उडपीतान उलयतां. हांवें म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक पेटिशन घाल्लें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान
वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले ते हांव कंटिन्युअसली रिपीट करनत आसली. ह्याच मेयाच्या 6 तारखेर राती 11 वरार म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. चरको भुरगो जालो. हांव काळजांतल्यान धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हज्या पसत मागल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. हांव लुसी मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. इंजिनियरींग शिकता आसतना तो मेंटली मस्त डिस्टर्ब जालो. हांवें एडोरेशन मॉनिस्ट्री सिस्टरांक मागोवंक विचारिल्लें. तशेंच डिवायन मर्सी बँड्रा ग्रुपाचें मागणें आयकतलीं. म्हज्या कुटुंबाचीं फ्रेंड्सां ताचे खातीर मागतलीं. आतां इंजिनियरींग कंप्लीट करून देवान ताका काम फावो केलां. धन्य देवाक जावं अर्गां. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या भयणीक ब्रेस्ट कॅन्सर जावन सर्जरी जाली. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक सांगिल्लें. ट्रिटमेंट बऱ्या तरेन जालें. उपरांत तें मानसीक ओत्तडाक संपडलें. आतां तें बरें जालां. तशेंच हेर साबार उपकार देव म्हज्या जिवितांत कुटुंबांत करन आसा. देवाक जावं अर्गां होगळाप महिमा ससनाच्या ससनाक. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. देव तांचें मिसावांचें काम नंदन करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आय एडोर यू जिजस. हांव रोणी सिद्धगट्टे. हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक खुशी पावतां. म्हाका काजार जावन 12 वर्सां जालीं. जाल्यार म्हाका भुरग्यांचें जेणे फावो जावंक नाशिल्लें. आमी हें मागणें सुमार 5 म्हयन्यां जावन दोगांय आयकून आशिल्ल्यान आमचें मागणें आयकून आशिल्ल्यान आमी ब्रदर प्रकाशाक आमचें तशें मागोवंक सांगलें. आमी तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें तें आमी सदांच रिपीट करन आशिल्ल्यान आनी आतां म्हजी पतीन 4 म्हयन्याची गुरवार. देवाक जावं होगलाप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमचे खातीर मागले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं.